like, subscribe, and get notified. Fatorda MLA Vijay Sardesai on Thursday stated that he will approach the High Court within this week seeking clarity on issues related to reservation and delimitation. आमचो स्टँड आमी म्हणटा गोवा फॉरवर्ड पार्टी आनी हांव बीजेपीचे अगेन्स्ट एक सगळ्यांत स्टँड घेवन आहा. हांगा दिगंबर कामत आमचे बरोबर पार्टनर आशिल्लो बीजेपीन तो नासतना आतां काय ताजे बरोबर आमी पार्टनरशीप करूंक शकना. आतां हो पिटर हांगा उबो रावतलो काय हो ओबीसी जातलो आनी पिटर घरा बसतलो आनी खंय घालचो पडलो हें आमकां खबर ना. सो ह्या आठवड्याक आमी हायकोर्ट मूव करतले फॉर क्लॅरिटी ऑन रिजर्वेशन अँड डिलिमिटेशन. ताजे मागीर आमी आमचो पक्ष बसून कार्नवाल जावन विचार करतले कशें फुडें वचप तें मडगांवांनी. मडगांव वतले वचना जाल्यार आमी हें करचें पडलें न्ही.